म्हाका हे ल्हान पोंग जाय हायड्रा बॉम्ब कितें तरी वालर म्हणपाचो वालोर तुका गाडी एक घरा घालता म्हणून माझा सॉलिड वालोर सारखी घालू धोपको तुका आनी उडो हांगा नावपाक रेडी हावे. सो गायज आता मी भायर सरले एक धाकटुले रायडाक आणि आयज पळोवंक शकता आयज वत बी काय ना म्हणजे आयज पावस बी काय ना आणि आयचो वेदर काय बरो आसा तो त्या खातीर एका म्हटल्यार आयज खंय तरी या म्हणून कित्याक इतले दीस फक्त काम काम काम. सो आता आमी फायनली फ्री जाल्लेली आसा. सो आता पळोवया आमी खंय वयता ती. हे पळय हांगासर न्हू पयलीं आमी फोटो बिटो काडपाक येताली आणि आता पळयात हांगा बरें जाला ग्रीन ग्रीन बरें सामके हांगासर फोटो येतले. सो गायज आता आमी पावलेली आसा पंबुर्फा. अवी तुका खबर आसा हांगासर स्प्रिंग खंय आहा ती झर हांगा खंयसर तरी झर आसा. आमी पयलीं येताली म्हाकाय रस्तो खबर ना खंयसर तो. घरात पळय कितली झाडां आसा ती आमच्या घरात कशें दिल्ले खंयसर रवी ह्या वाटेन आमी केन्नाच येवंक ना आसली. सो अवी म्हणपाक लागला आता हेवटेन वचोन पळोवया. वाव बरें आसा मरे हांगासर न्हू अवी कमळां बी आसा हांगासर दिसता. हे चिखल तो काय बरें आसा आवय मदीं रस्तो मज्जा. हांगासर तुका अशें घट धरून पळय काय बरें आसा ते हांगासर कोण ना पळय तरी बरें आसा मरे हांगा. वाव पळयात हांगासर काय बरी प्लेस आसा ती. अशें दिसता खंय दुसऱ्याच कडेन पावला कशें नाजाल्यार वाज येयल्लो त्याच जाग्यार. पळयात काय बरी आसा ती पळय हटेन शेत पळय खोल आसतले हवे हांगा. हांगा स्विमींग करपाक बरें आहा न्हू नवी. सो गाईज हांगासर पळयात गणपती बुडयल्लो दिसता तोड्डा म्हणटात हांगासर. सुकूर त्या वाटेन दिसता काय बरें आहा पळय हांगासर व्यू अमेझिंग व्यू आहा पळय हांगासर सारको. सो गाईज आयज कितल्या दिसांनी न्हू म्हाका आयज एक्चुअली बरें ना थंडी जाल्या फायरक्रॅकर्साच्या आवाजान तकली दुखता मातसो जोर कसो येता पण हांव व्लॉग करूंक जाय न्हू तुमच्या खातीर म्हणून हांव भायर सरलो पळय. आनी एक दीस तर व्लॉग ना जाल्यार मागीर म्हाजे सबस्क्रायबर आहात ते वाजतात ते म्हणटात कितें डेली व्लॉग येना मरे तुजो म्हणटात. सो बिकॉज ऑफ दॅट हांव भायर सरला. म्हाजे उलोवपाचे हेजेर तुमकां कळटा आसतलें न्हू. आनी हे पळय हे पळयात कितली घाण जाल्या ती हांगासर आतां. आनी मेन म्हणटा ते पीओपीचे गणपती तुमकां खबरूच आसा. पीओपीचे गणपती हालीं खूब जाण करता. म्हाका खबर नासलें आमचे रायबंदराची फॅमिली आसा तेणी म्हाका सारकें सांगलां की पीओपीचो कसो कितें वळखपाचो पळय तो. सो गायज हांव तुमकां नेक्स्ट टायम सांगता की प्लीज डू नॉट बाय पीओपी गणेश आयडल. आनी हे पळयात मागीर अशें हांगासर सगळ्याक आतां खंय ना खंय पीओपीचो गणपती आसतलोच आसतलो. खंय तरी शिरकोन उरला आसतलो खंय तरी आसतलो. आतां थोड्या दिसांनी पळय आयज म्हाज्या हिसपान येयले आसतले. आयज आमकां खंयसून ना खंयसून फोटोज आनी व्हिडियोज पावतलेच. सो गायज बरें दिसलें आयज भायर सरोन. एक्चुअली म्हाका खरेंच बरें दिसना. म्हाजो टोन पळोवनूच तुमकां कळटा आसतलो. आनी हे पळय घालू धोपको तुका आनी उडो हांगा. नावपाक रेडी हावे नाका आसूं खोल आसतले वयता रे प्लीज पळय बरें आहा पळय. नाका नाका प्लीज रवी. रवी गाडयेक बुरोक कित्याक आसा हांगासर रवी.
हांगा ते बुरक बुरक कित्याक आहा कित्याक आसा हवे आणि हे पळयात हे म्हाका दिव्यान दिला आपणाच्या गणपतीचो हार 2-3 दीस जाले आता असोच आसा 2 दीस जाले दिसता बरो दिसता हांवें काडूंक ना मुद्दम न्हू आनी 1 दीस उरतलो तो फाल्यां काडटा मागीर चलो माझा व्हिडिओ काढ मरे बरो पळय काय बरी प्लेस आसा ती हांगा कितें म्हणून काडू गुलाबी साडी गुलाबी साडी हांवें साडी घातल्या मग कितें म्हणून काडू कितें काय कित्याक मग काडू म्हणून कितें व्हिडिओ काढाशी अशी चलता बिती आनी केन्ना चलोंक नासलें अशी अशी चलता बिती सारकी काडा अशें चलोंक बीन मेळना हांगा फक्त धांवूंक जाय काय बरें हांव न्हेसला ते आयज पांय काय पावना जालें तरी हांव चलयता तूं वालोर म्हणपाचो वालोर तुका गाडी एक झऱ्या घालता म्हणून म्हाज्या सॉलिड वारं सारकें हांव गाडयेचे झरे काढून दिता हे पळय हे पळय पळय कितें केला तें हांगा पळय हे पळय सगळें वाटलान उडयला पळय हे झऱ्या घालपाक वालोर तुका एक काम करता हांव गाडी चलयता तूं फाटसून बस नाका आसूं या मगो आतां घरा या आ या डबो दी कसलो चश्मा घालपाक भितर काय चल सॉलिड घर आहा वाव सो गायज आमचे आता फोटो व्हिडिओ बी काढून जाल्लेले आसा आणि आता आम्ही वयता परवरी कित्याक ते म्हाका खबर ना यो घेवन वयता म्हाका पळय आता आम्ही येयल्या कलांगूट ये मज्जा आणि हांगासर न्हू खूपच ट्रॅफिक आसा बाज हयशीत आता सगळ्याच कडेन ट्रॅफिक भोंवंक वयतले जाल्यार पयलीं तर रोखडी पावताली आता खूप लोक खूप म्हणजे खूप देवा तूं पाव सो गायज आता आमी येयल्या शिकेरीम हॅलिपॅडाचेर आणि तुमकां कितें पळोवंक जाय हांव आतां अवी व्हरतलें रायडाक पळय काय बरो रस्तो आसा तो पळयलाय आयज अवी फाटसून बसतलो आणि हांव आयज गाडी चलयतालें अवी तूं आयज फाटसून बस हांव गाडी चलयता तूं बस मरे फाटल्यान म्हाज्या तूं पळय मरे हांव गाडी कशी चलयता ते तूं म्हाज्या फाटसून एकदांय बसोंक ना गाडी हाडलेल्याक बसताय सो गाईज वेलकम बॅक टू अनदर एपिसोड ऑफ मस्तीखोर गोवन्स कशी आसात तुम्ही आय होप ऑल आर फिट अँड फायन आयज हांव येयल्लो आसा शिकेरे बेश्टोच येयलो वाज येतालो म्हणून जिवाक बरें ना पूण कितें आहा म्हाका एक्चुली न्हू खरोच जोर येता आयज हांव लेट पासून उठला काल हांव न्हिदता आसतना बेगीन न्हिदला नॉट फिलींग वेल आनी एक तुमकां एक सांगूंक सोदता की यू नो वाय पेरंट्स आर मोर इम्पॉर्टंट इन लायफ आनी कित्याक आवय बापायक इम्पॉर्टन्स दिवंक जाय न्हू तें तुमकां सांगूंक सोदता कितें आसा जाणाय पळय आयज काल तुमी खूब तरेचे फ्रेंड करतात गर्लफ्रेंड करतात बॉयफ्रेंड करतात खूब तरेचे रिलेशन करतात भायर तेतूंतल्यान न्हू खंयचेच रिलेशन न्हू तुका तुमी जेन्ना वायटा तुमच्या कोण खंयचेच रिलेशन पावना टू बी ऑनेस्ट तुमकां सांगता आतां तुज्या घरान कोण एक शीक आसा हांव म्हाजेच तुका सांगता म्हाका जिवाक बरें ना आयज हांव घरा कडेन गेलो मम्मीन म्हाका पयलो जाल्यार ती म्हणटा रे तूं बरो ना मरे म्हणटा हांव न्हांवपाक वयतालो मम्मी म्हणटाली न्हांव नाका आयज म्हणल्यारी थंड उदीक घाल नाका आंगार बरें दिसचेना तुका बरें आनीक जोर येवंक तशें आसता सो आवय आपणाची न्हू सदीत आवय बापूय सदीत फुडें सरोन आपणाच्या भुरग्यांक पळयतात तेंच्या वयर न्हू कोणूच ना आवय बापाच्या वयर कोणूच आसना आवय बापूय तुमकां इतलो जीव घालतात तितलो जीव कोणूच घालचो ना इतली हांव तुमकां गॅरंटी दिता ना तुमचे बॉयफ्रेंड ना तुमचे गर्लफ्रेंड कोणूच ना कोण जिवाक बरें ना पासून तेंकां फरक पडना देयर लायफ गोज ऑन लोकांची लायफ फुडें चलत आसा वॉट मॅटर्स इज तुमचे पेरंट्स जे तुमकां इतले बरें करतात न्हू तेंकां न्हू आतांच टायम दिया इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट तेंकां आतांच टायम दिया हांवें खूब अपसेट डावन पळयलेले आसा लायफान
आणि मेन म्हणटा ते म्हाका त्या टायमार कोणूच येवंक ना. म्हाका येयलो कोण जाल्यार माझी मम्मी डॅडी आनी माझी भयण. हेज्या वयर सम्मान मान कोणाक दिलो न्हू जाल्यार ते ओव्हर कॉन्फिडन्सान मनीस सारको हें जाता. अरे म्हणटा ते अशें तशें, तेका कानान तेल घाल्या, तो असो तो तसो. मनशाक बरो केलोय म्हणून जायना. मनशान त्या फुडल्या मनशान अंडरस्टँडूय करूंक जाय की बाबा तेका कशें खंयची डिफिकल्टीजान आहा तो आतां, प्रेझेंट तेजें कशें आसा ते फुडल्या मनशान अंडरस्टँड करूंक जाय. आनी ते फुडलो मनीस व्हेरी रेर, खूब कमी तसले लोक असतात जे अंडरस्टँड करतात, नाल्यार कोणाक कोणाचें कांयच पडलेलें ना. सो गायज हांव आतां चलयतले गाडी आनी हे हेल्मेट आसा ते हांगाच दवरता. सो गायज ही पळय हांव आतां गाडी स्टार्ट मारता आनी हांव आतां धूम मचाले कशें वयतले. ये जालो रावंड जालो. चल यो यो आता यो गाडी कर. खूप झाले चल, नाल्यार गाडी याची बाजू पालो आता. सो गायज आतां आमी येयल्या बेतून फिश मार्केटान आनी अभी गेला नुस्तें हाडपाक. आनी फर्स्ट टायम हांगासर हांवें इतली गर्दी हांगासर पयल्या. पळयात सॉलिड गर्दी आसा. हे पळय कितली गर्दी पळय. आता चवथ जाले न्हू, लोकांचो श्रावण बी काबार न्हू, सो आतां लोक येयला नुस्तें खावपाक हांगासर. त्या खातीर सॉलिड गर्दी आसा. आतां पळोवया हांव कितें नुस्तें घेवन येता तो. बरेंच हाडल्या पुरो. म्हाका न्हू वेल्ल्यो लेफो तसलें नुस्तें आवडटा. आनी चड म्हाजे फेवरेट कालवां आनी तिसऱ्यो यम्मी लागता. सो गायज आमी पळयला मेडिकल स्टोरार. म्हाका थंडेच्या जाराची कितें टॅबलेट घेवपाक येयला. अंकिता गेला भितर. 1 2 3 4 5 मास्क आहा म्हाजे कडेन. लिपस्टिक आहा, ब्लश आसा, आयलायनर पळय कितें कितें आहा ते. लिपस्टिक पळय कितले. हे कितें नेता हे नेता कितें धीर हवे माझे. हे म्हाका ल्हान पोवंक जाय काय कितें लागता. धीर हवे ते चूल हे उगड अनबॉक्स करून पळयता हांव कशें कितें आहा तें. धीर हवे ओवे माझे रो तुझ्या गाडी आवडता. म्हाका हे ल्हान पोवंक जाय. हायड्रा बॉम्ब कितें तरी. धीर हवे हायड्रा बॉम्ब सिरम मास्क रिप्लम्बिंग फॉर ड्राय. गाडी हे कितें हे प्युअर चारकोल. हे बरें आहा. हे ल्हान पळोवया तरी मातशें उगडटा तो. ओवे नाक कशें उगडप हे. फ्रेडेला पळय तुवें धाडलेलो मास्क अंकिताक हांवें खूब घातलो. ये हे स्टार परिवार. नाका रे तू माझो विटामिन सी फारेल. आय एम लुकिंग लायक मायकल जॅक्सन. म्हाका मगो विटामिन सी जाय आसलो आनी विटामिन सी लायलो फूल पावर सारकें पळय. ओवे नाका रे विटामिन सी म्हाका लावंक जाय आसलो. हे लायले तुका शी हयशी ग्लावशीच बी नाका रे. अरे कितें माझी दाढी दिसांक लागली म्हणून हांवें सकयलो पोर्शन कट केलो. आतां सकयलो पोर्शन म्हाका दी. हो घे तकलेक लाय घे. लाय लाय मरे वाटाक लायता तुज्या. काय सारकें कर मगो. सारकें मरे काय सारकें कर मगो. छक्को गो हो कितें केला तूं छक्को हो लाव न्ही घे. जिंगला माझी दाढी एका दिली आहे खूप पावर झाली.
अर्ध तुझे जायला ते अर्ध म्हाका खूप मरे शिरम होय तकलेर ओडटा दी तकलेर कोण ओतता रे आंगांक लावंक जाय ऍक्च्युली आंगांक लावंक जाय दी हे पळय एलिस्टर ब्रो या वाटता हे तुका आवडटा काय विचारता पळय हे पळय कितें गोते पागला फागाला कर कित्याक काडला भायर गाडी इतले हांवें खंय चश्मा काडला हांव खंय वचोंक ना नाका रे हांवें कानाक धरूंक म्हाज्या ओके सो गाईज आता आम्ही बेगीन बेगीन रेडी जाता आणि 7 दिसाचो गणपती हा पळय तेका वयता विसर्जनाक न्हू आणि येस थँक्यू सो मच तुमचो खूप सपोर्ट मेळ्ळलो आसा सॉरी म्हाजें मातशें जिवाक बरें ना आणि या कितें म्हणटा ते फाल्यां नाल्यार परवां चड करून फाल्यां आमी टीव्ही घेवन वयता प्रतिकागेर करया थंयसर कनेक्शन टीव्हीचें आणि पळोवया तेंच्या तोंडाचेर कितली स्मायल आसता पळय ती सो गायज न्हू हांवें न्हू एक नोट केला जाणटे लोक आतां म्हाका इतले बरे करतात हांव काय वायट म्हणिना पूण केन्नाच न्हू कितें म्हणटा ते तांकां हर्ट करूं नाका कित्याक कशीय जावं जाणटे कशीय जावं पूण तांकां केन्ना हर्ट करूं नाका तेंचो श्राप भयंकर लागता न्हू म्हातारी न्हू ती तेंचो पयलींच तांकां त्रास आसता जिवाक बिवाक आनी ती श्राप सोडटा पळय ते सारके कडक लागता फूल पावर सारके आणि या आमी व्हेरी सून ब्लड डोनेशन कॅम्प करपाची आसा तरी तुमकां फुडें परत एकदां मॅसेज दिता की कोणूय आहा जाल्यार फुडें सरा म्हाका मॅसेज करा आणि आयज आमी बरी खाजी घातलेली आसा आयज हांवें मास्क यूज केले तोंडाक खाजी सारकी फूल पावर न्हू हय बरें असलें मास्क आनी थँक्यू सो मच फ्रेडला दिदी तू म्हाका खूप कितें कितें धाडला मेकअप मास्क आणि तू म्हाका धाडला आणि ह्यो म्हाजे चोरून चोरून लायता अशें अशें करूं नाका जालें कितें सो फ्रेडेला थँक्यू सो मच आयज काल कोण कोणाचो ना आणि तुमकां दोगांयकूय ते लायक न्हू जादू टोना तोंडाक लावपाक सो ते तुवें तेका दिले तू लांग नाय तर व्हडले आपण ट्राय करून पळयतालो कितें काय म्हणून लिपस्टिकूय ट्राय कर तू लायता ते लिप भोंक काय कितें ते ट्राय कर ते लाय मगो लाय मरे तुका तू लाय मगो बरें लायता तुका सो येस केले आमी खाजी फूल पावर सारकी आणि या आता नये आमचे कंटेंट येवपाचे आसा फूल पावर सारखे चवथ काबार जाली आनी दिवाळी लागीं येवपाक पावली न्हू मागीर दिवाळी कडेन मागीर क्रिसमस येतलो मागीर न्यू इयर येतलो इट इज अमेझींग सारकें आनी येस करया फाल्यां वचया प्रतिकागेर घालया खाजी तेज्या वांगडा मातशी मस्ती करया बाबडो खूब हुस्केता म्हाका कॉल केल्लो तेणी केन्ना येतलो करता बाबडो व्लॉग पळयता न्हू म्हाजे हांगाल्यान घरा कडल्यान आपणाच्या ते नेबरांगेर बीन वयता थंयसरल्यान बी व्हिडिओचेर बीन पळयता कॅमेरा बी मोबायल बिबायल घेता तेंचो आनी ब्लॉग बीन पळयता रेंज खूब कमी आसता थंय न्हू सो पळोवया चला करया कितें फूल पावर येस आयचो व्हिडिओ आमचो आवडला जाल्यार लायक करा चॅनलाक सबस्क्रायब करा मेळटा तुमकां एक नेवी व्हिडिओ टील दॅन गुड बाय.